बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टानो तुमकां समेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नावे मोग सुप्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. माय महिन्याची 7 तारीख पास्का काळाच्या 3ऱ्या हप्त्याचो सोनवार. या मेच्या 7 तारखेर आम्ही सा रोज वेनेरिनी एका धार्मिक मेळाची घडणार हिचो उडास आम्ही काडटा. फेब्रुवारी महिन्याच्या 9 तारखेर 1656 इसवेंत ती जल्मता. तिका काजर जावचे खातीर एका चल्या लागीं करार जाल्लें. पूण काजरा पयलेंच तो सोलो जे कोणा लागीं ती लग्न जावंक वेते आसली अंतरता. ह्या संदर्भार ती एका कॉन्व्हेंटाक भरती जाता. त्या उपरांत तिचो बापूय अंतरता. घरा आवय एक सूर्यास्ती पळोवन तिका बुजोवचे खातीर तिका आदार जावचे खातीर ती कॉन्व्हेंटांत फाटीं येता. रोज वेनेरिनी तालेंतान भरलेली व्यक्ती आणि तवळ तवळू एका याजकातावन ती आध्यात्मिक मार्गदर्शन घेताली. स्पिरिच्युअल डिरेक्टर वा स्पिरिच्युअल डिरेक्शन. आणि एक पोटी हो मार्गदर्शक सांगा लागलो की रोज तुवें कॉन्व्हेंटान भरती जावच्या की जे तुजी सकत जे तुजी तालेंतां एक टीचर जावन तुवें बऱ्याक वापर येत. त्या देखून परतून तुवें कॉन्व्हेंटाक वयच्या की तुवें एक शिक्षक जावचें बरें म्हूण तो तिका मार्गदर्शन दिता. त्या मार्गदर्शनाक खालतीमान गेल्ली रोज इस्कोला ओपन करता प्रत्येक जावन चलयां खातीर. हिच्या ह्या नव्या मिसावांत ती इतली यशस्वी जाता की त्या एका दियेसीचो गवळी आपणाच्या दियेसींत इस्कोला उक्ती करचे खातीर तिका आपोवणी दिता. आनी अशें आखरेक सगळ्या इटलींत इस्कोलां उक्ती करून त्या मुखांतर भुरग्यांक प्रत्येक जावन चलयां भुरग्यांक शिक्षीत करचे मिसांव ती हातीन घेता. आखरेक मेच्या 7 तारखेर 1728 इसवेंत रोज वेनेरिनी इटलींत अंतरता. त्या उपरांत तिचे संगत आसलेल्या स्त्रियांक तिच्या मिसावांत भागीदारां जाल्ल्या स्त्रियांक एक धार्मीक मेळाचो हंत वा स्टेटस मेळटा. म्हणजे तिचे संगत आसलेल्या त्या स्त्रियांक वा त्यो स्त्रियो एक धार्मीक मेळ जावन आतां रुपीत जातात. आनी ह्या धार्मीक मेळाक वेनेरिनी सिस्टर्स म्हणून आपयतात. मोठवेन आईच्या दिसाच्या सांतिनेचे जिवीत आमी पळयलें. सा रोज वेनेरिनी आमा पासोत विनंती कर. धर्मदूताची कृत्या पुस्तकांतलें वाचप. त्या वेळार अख्ख्या जुदेयांत, गलिलेयांत आनी समारियांत पवित्र सभेक शांती मेळलेली आनी देवाचे बिरांतेन ती बरोवन आसता पवित्र आत्म्याचे मजतीन ते वाडत आनी सडत वेताली. पेद्रू सगळ्यांनी वचून बावार्थ्याची भेट कर आसता
लिड्डा शहरात वस्ती करून असलेल्या देवाच्या भक्तासशी येऊन पावलो. थंय येनेया नांवाचो आरिगार 8 वर्सां मांद्रेक लागुल्लो तो तांकां पळोवंक मेळ्ळो. पेद्रून तांकां म्हणलें, येनेया, जेसू क्रिस्त तुका बरो करता, उठ आनी तुजें हांतुळणू सारकें कर. आनी तक्षणच तो उठलो. लिड्डांतल्या आनी शारोनांतल्या निवास्यांनी ताका पळयतच ते समेस्त सोम्यातय परतले. आनी जोप्पा शहरांत ताबिता नांवाची एक भावार्थीण आसली. ग्रीक भाशेंत तिचें नांव दोर्कास, तशें म्हळ्यार चितळ म्हूण अर्थ. आपली सगळी जिणी तिणें बऱ्या कामांनी आनी दयाळ करणेंनी करसिल्ली. ह्याच वेळार ती पिडेन पडली आनी मेली. तिचें मोडें नाणोवन माळयेच्या कुडान दवरलें. लिड्डातावन जोप्पाक चड पयस नासलें. जोप्पांत आसलेल्या शिसांनी पेद्रू लिड्डांत आसा म्हूण आयकून, दया करून जाता तितले बेगीन आमचेशी ये म्हणली एक मानावी दिवन 2 जाणांक धाडलें. पेद्रू धाडलेल्या बराबर उठावटी आयलो. तो थंय येवन पावतच ताणें ताका माळयेच्या कुडाक आपोवन व्हेलो. समेस्त विधवी ताचे भोंवतणी वेडो घालन दोर्कासान ती जिवंत आसतना आपणाक शिवोवन दिल्ले दगले आनी शेले ताका दाखोवन विळाप करूंक लागल्यो. पेद्रून तांकां सगळ्यांक भायर धाडलें आनी दिंबेर पडोवन मागलें. उपरांत तो त्या मोड्याशी घुंवोवन म्हणालो, ताबिथा, उठ. तिणें आपले दोळे उक्ते केले. पेद्रूक पळोवन ती उठून बसली. तवळ पेद्रून तिका हात दिवन उबी केली. उपरांत ताणें भावार्थ्यांक आनी विधवींक आपयलीं आनी ती जिवंत जाल्ली तांकां दाखयली. ही खबर सगळ्या जोप्पांत गाजली आनी जायते जण सोम्यांक समजूंक लागले. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. भौन आनी भयणीनो, सा पाऊलच्या मन परिवर्तने उपरांत जे कितें साऊलाचें परिवर्तन जालें तें काल आमी वाचलें. त्या उपरांत आख्ख्या जुदेयांत, गलिलियांत आनी सामारियांत पवित्र सभेक शांती मेळ्ळी म्हणटा आयचें वाचप. येदोळ म्हणसर क्रिस्तांवांक दोगदून आसलो तो क्रिस्ताचो आपोत्सोल जावन क्रिस्ताच्या शिसां सांगाता क्रिस्ताक परगटूंक लागता साऊल. आनी अशें पवित्र सभेची इल्ल्याशा मापान दगदणी उणी जाली. आयच्या वाचपांत पेद्रू 2 आजापां करता. आरेगार जावन आसलो येनेया 8 वर्सां तावन मांद्रेक लागुल्लो. सा पाऊल ताका गूण करता. तशेंच येदोळूच मेल्ल्या ताबिथा तिच्या मोड्या लागीं मागोवन तिका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयता पेद्रू. भौन आनी भयणीनो, ही 2 आजापां पेद्रून केल्ली आनी संता भक्तांच्या जिवितांत आमी पळयता जाल्यार तांणी आजापां केल्ली आमकां कळीत आसात. आनी इगर्ज माता एका व्यक्तीक भाग्यवंत वा सांत म्हूण पासारिजे जाल्यार तांच्या विनवणेन जाल्ली आजापां मानून घेता. तर मग भौन आनी भयणीनो, असली आजापां पेद्रून केल्ली, हेरां आपोत्सलांनी केल्ली, तशेंच सांतांनी केल्ली. पळयत आसतना वा आयकत आसतना आमकां एक सवाल दोसचें सामान्य जावन आसा. आमकां कळीत नातल्ली विद्या
या आपोस्तलांक कळीत आसलेगी. शिसांनी आजापा केली, सांतांनी आजापा केली, पण आमच्यान करूंक जायना. तर आमकां कळीत नातल्ली संगत तांकां कळीत आसलेगी. आमकां लाबोंक नातल्ली सकत तांकां लाबल्लीगी. आमकां जेजून शिकोवंक नातल्ली विद्या तांकां शिकयल्लीगी. Did they know something that we don't? तुम्ही कितें म्हणटात? भाऊ नी भयणीनो, खंयचेय आजाप तुम्ही घेया, पूण ताचे फाटल्यान एक सकत आसा की जेजू क्रिस्त. जेजू क्रिस्त. आयच्या वाचपांत पेद्रून 2 आजापां केली आणि ताचे थंय कसलीच असाधारण सकत नातल्ली, वा ताणें खंयचेय ट्रिक्स उपयोग करूंक ना. तशेंच खंयच्याय सांताची जिणी घेतली जाल्यार तांचे लागीं मॅजीक पावर नातल्लो. मॅजीक करून ताणें कोणाकी बरें केल्लें न्हय, आजापा केल्ली न्हय, पूण तांचे थंय आसलें सिक्रेट एकच, जीवन जाल्लो जेजू. आनी हें सिक्रेट न्हय, सिक्रेट न्हय. कित्याक म्हळ्यार आयचें वाचप पळया, एनेयाक तो सल अशें करता. एनेयाक तो सल अशें करता. कशें? एनेया जेजू क्रिस्त तुका बरो करता पळया. पेद्रून म्हणली उतरां, एनेया हांव तुका बरो करता न्ही, म्हजे कडेन सकत आसा म्हण न्हय, जेजू क्रिस्त तुका बरो करता. जेजू क्रिस्त तुका बरो करता. जीसस क्राइस्ट हिल्स यू. त्या देखून मनशाच्या सक्तेन, मनशाच्या पदवेन, मनशाच्या बळान, मनशाच्या ट्रिक्सान आजाप जावचें न्हय, बगार जेजूच्या पदवेन आनी मागण्याच्या बळान. मागण्याच्या बळान. आनी एक आजाप आसा जोप्पा शारांत ताबिथा नांवाची एक भावार्थीन, आनी जी जिवंत आसतना बऱ्या कामांनी आनी दयाळ करण्याक नावाडलेली येदोळूच मोर्न पावल्ली. तिचे मोडे नाणवून तिका मातयेक लावंक सगळी तयारी करता आसतना पेद्रू थंयसर पावता आनी तिका मेल्ल्यांतलो तो उठयता. पूण कशें उठयलें ताणें? थंयसर आसलेल्या सकडांक ताणें भायर वचशें केलें आनी दिंबयेर पडोवन ताणें मागलें. दिंबयेर पडोवन ताणें मागलें आनी उपरांत तो म्हणालो, ताबिथा उठ. भाऊनो आनी भयणीनो, पळया, मागण्याक आसची सकत आनी अशेंच भावार्थान आमी मागलें जाल्यार असाध्य म्हूण कितें आमी लेखता तें साध्य जावंक आसा. आनी पेद्रून आज तें करून दाखयलां जाल्यार ताका वाळून आयिल्ली सकत जेजू जिविताच्या दातार आतां. मरणाचेर आनी पातकाचेर जैत व्हरून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजू तावन सोडून ताच्या स्वंत बळातावन न्हय, ताच्या स्वंत सक्तेतावन न्हय, वा खंय तावनी शिकल्ल्या विद्येतावन न्हय. भाऊनो आनी भयणीनो, मागण्यांत आमच्या कुडीक, मोतीक, तशेंच आमच्या आत्म्याक भलायकी आनी सावकासाय आमी जोडून घेवंक शकता. जोडून घेवंक शकता. जेजू आयिल्लो जिवीत दिवंक, जेजू आयिल्लो बरें करूंक, जेजू आयिल्लो पिडा गूण करूंक. आनी हें ताचें काम, हें ताचें मिसांव आमी मुखारसून वरयता. पयल्यान पयलें मागण्यांत आमकांच बरी भलायकी आनी सावकासाय मागून घेवचे मुखांतर
आणि दुसऱ्यान ही भलायकी आमी हेरांक दिवचे मुखार. पेद्रून हांगासर केल्ली ती दुनिया जपा ताचे खातीर न्हय, बगार मागण्यांत ताणें हेरां पासत मागलें आणि त्या मागण्याचो फळ जावन ती भलायकी, तो जीव ताणें हेरांक दिलो. वय मुखार भोवन बडिनो, असलोच भावार्थ आमचे थंय आसा जाल्यार आमी आमकां सावकासाय जोडून घेवचे सांगता हेरां पासून तो विनती करूंक शकता आनी हेरांक जे कितें तांच्या जिवितांत उणें आसा तें भरती करून दिवंक शकता. पळय मुखार भोवन आनी भयणीनो, थोडे पोटी आमी मागलेलें आजाप जावचें ना. तितले म्हणटच आमच्या भावार्थांत उणेपण आसा म्हूण न्हय, वा आमच्या मागण्याक बळ ना म्हूण न्हय. देवाक ताचींच कारणां आसात आनी देवाक ताचोच वेळ आसा. पूण भावार्थ सांडिनासतना, निराशी जायनासतना आमी आमच्या मागण्यांत तिरासाण दाखयली जाल्यार खंडी जावन आमी निराशी जावचे ना. हो जावन आसा बरवसो, ही जावन आसा बसवणी देवाची आनी जेजूची. त्या देखून मागण्यांत आमकां बरेंपण जोडचें सांगता हेरांक बरें करचें तें आमी उदार जावया. मागतना जे कितें तुमी मागतात तो येदोळूच उपकार तुमकां मेळ्ळा म्हणच्या भावार्थान मागा. जेजूची उतरां आमच्या जिवितांत खरीं जावंक, वास्तवीक जावंक आमी प्रयत्न करया. सुम्या सडय म्हजो भावार्थ म्हूण हर एका मागणे पयलें मागून भावार्थान मागोवंक मुखार सरया आनी देवाक ताच्या वेळार, ताच्या वाटेन, ताच्या चिंतपा प्रमाणे आमच्या जिवितांत आजापा करूंक अवकाश कर दिवया. ओवननी बडिनो, कीर्तन 116 वळी 12-17 पर्यंत आमच्या नियाळाक आसा. एक कीर्तनाचो श्लोक असो आसा: सर्वेस्परान आमकां केल्ल्या बरेपणाक ताका कशें म्हूण आमी फारीक करूं. सर्वेस्परान आमकां केल्ल्या बरेपणाक ताका कशें म्हूण आमी फारीक करूं. हे सवाल आमी हर एका दिसाच्या हर एक घडये विचारचे जाल्ले सवाल. जायते पोटी देवान म्हाका कित्याक अशें जावंक सोडलां, देवान म्हजेर हे कश्ट येवंक कित्याक सोडल्यात, देवान म्हाका कितें तेदें व्हड केलां, अशें आमी विचारता. आनी परिणाम जावन जेजू तावन वा देवा तावन येवचें बरेंपण वळखूंक आमी चुकल्या. थोडे पोटी वायट गजाल घडल्या जाल्यारय त्या वायट तावन बरें देवान हाडूंक प्रयत्न करतना ती देवाची काकुळट, ते देवाचें बरेंपण आमी पळोवंक चुकल्या. तर हें कीर्तन मागतना हर घडितांनी देवाची काकुळट आनी बरेंपण पळोवंक शिकया. जायचो आदार आमी मागया. श्लोक: सर्वेस्परान आमकां केल्ल्या बरेपणाक ताका कशें म्हूण आमी फारीक करूं. सर्वेस्परान आमकां केल्ल्या बरेपणाक ताका कशें म्हूण आमी फारीक करूं. कितें हांव पाट दिवं सर्वेस्पराक, ताणें म्हाका केल्ल्या इतल्या बरेपणाक. सर्वोनेक अर्गां दिवची काल्स हांव उबारतलो आनी सर्वेस्पराचें नांव हांव वाखणतलो. सर्वेस्परान आमकां केल्ल्या बरेपणाक ताका कशें म्हूण आमी फारीक करूं. म्हज्यो आंगवण्यो हांव पाळटलो, सभे हुजीर सगळे परजे समोर त्यो उसारतलो. सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार आनी सर्वेस्पराचें नांव हांव वाखणतलो. सर्वेस्परान आमकां केल्ल्या बरेपणाक ताका कशें म्हूण आमी फारीक करूं. सर्वेस्परा, हांव तुजो सेवक, हांव तुजो साकोर, तुजे साकर निसोक पूत. म्हज्यो सांकली तुवें मोडून उडयल्याय.
हांव तुका अर्गां बलिदान भेटयतलों आनी तुज्या नांवाची वडवीक घातलो. सर्वेस्परान आमकां केल्ल्या बऱ्यापणाक ताका कशें म्हूण आमी फारीक करूं? महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आयच्या किर्तनाचो श्लोक असो आसा: सर्वेस्परान आमकां केल्ल्या बरेपणाक ताका कशें म्हूण आमी फारीक करूं. परतें आयका. सर्वेस्परान आमकां केल्ल्या बरेपणाक ताका कशें म्हूण आमी फारीक करूं. कितल्या पुरबायेचें सवाल पळया. आनी हे सवाल आमी जण एकल्यांनी हर एका दिसा आनी त्या दिसाच्या हर एका घडये म्हणले बरी विचारूंक जाय. सर्वेस्परान म्हाका केल्ल्या बरेपणाक ताका कशें हांव फारीक करूं. आतां अशें सवाल करचे की आमी सवाल करची रीत वेगळीच आसा. देवान कित्याक अशें केलां म्हाका, वा हे कश्ट म्हजेर येवंक देवान कित्याक सोडल्यात. पळया, कीर्तनगाराचे चिंता पळया, आमचे चिंता पळया. दीस आनी रात व्यत्यास आसा. तर मुखार भोवन आनी भयणीनो, सर्वेस्परान म्हाका केल्ल्या बरेपणाक ताका कशें म्हूण हांव फारीक करूं हें चिंता आमच्या मोतीन सदांच आसूं आनी देवाक मानता तसली जिणी जिवंक आदार मागून त्या मुखांतर जे कितें ताणें म्हाका बरेंपण केलां तें पाटी दिवंक खंडीत संपूर्ण रितीन जावचें ना, पूण केन्ना हांव ताका मानता तसली जिणी जियेता तेन्ना देवाचो मोग हांव ताका पाटी दिता. हें कीर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. सर्वेस्परान आमकां केल्ल्या बरेपणाक ताका कशें म्हूण आमी फारीक करूं. सर्वेस्परान आमकां केल्ल्या बऱ्यापणाक ताका कशें म्हूण आमी फारीक करूं. कितें हांव पाटी दिवं सर्वेस्पराक, ताणें म्हाका केल्ल्या इतल्या बरेपणाक. सर्वणेक अर्गां दिवची काल्स हांव उबारतलों आनी सर्वेस्पराचें नांव हांव वाखणतलों. सर्वेस्परान आमकां केल्ल्या बऱ्यापणाक ताका कशें म्हूण आमी फारीक करूं. म्हज्यो आंगवण्यो हांव पाळटलों, सभे हुजीर सगळे परजे समोर त्यो उसारतलो. सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार आनी सर्वेस्पराचें नांव हांव वाखणतलों. सर्वेस्परान आमकां केल्ल्या बऱ्यापणाक ताका कशें म्हूण आमी फारीक करूं. सर्वेस्परा, हांव तुजो सेवक, हांव तुजो साकोर, तुजे साकर नेसो पूत. म्हज्यो सांकली तुवें मोडून उडयल्याय. हांव तुका अर्गां बलिदान भेटयतलों आनी तुज्या नांवाची वडवीक घातलों. सर्वेस्परान आमकां केल्ल्या बऱ्यापणाक ताका कशें म्हूण आमी फारीक करूं. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेल सायबिनेचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. हे भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाखणटाव. आपणाकच चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान खुर्सार उमकळतना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार माटवाशांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतांव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेसू मुखार दवरतांव. आमच्या त्या सावां पासून मागया. प्रार्थुया.
उगडास कर ये बोव दयाळी आंकवारी मरये, तुज्या अस्राक तावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्थी सोदल्लो, कोणपुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेणेन धैर्य खण घेवन तुजे कडे येता. ये आंकवारीचे आंकवारी मुझे माये तुजे कडे येता. पातकी आनी खंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देव पुताचे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणे आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां नेवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये, आम्हा पासोत विनाती कर. अर्गा मागणे. ये भाग्यवंती मोरये कार्मेल राणीये, आमची आवय तूं जावन आसता, तुवें आमचे खातीर मागोवन धाडल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दिता हांव. व्हडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक कश्टां आनवारांतलें वायटा विघ्नांतलें तुवें राखलां देखून, आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवासतांव. ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें, सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतले हांव. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागतां. तुज्या आनी तुजे हाती आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबेन जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. भावनो आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन ब्रदर जेम्स, फादर विशान मोनिस, दोगी कर्मेलीत, फ्लाविया सुतारी मलाड मुंबई टाउन, डेन नेथन रेबेल्लो देरेबाइल टाउन, एडवर्ड पिरेरा अलंगार मूडबित्रे टाउन, रेसेल डिसोजा कटपाडी टाउन, रियान फर्नांडिस किरे आतां कुवेट टाउन. जल्म दिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा.
देवाची आशिर्वादां तुमचेर हांव मागतां. रिस्तून फर्नांडीस सकलेशपूर आतां कुवेतावन बौतिस्माचो दीस संभ्रमता. शाबासकी तुका, तुजें जिवीत नंदन जावन दी म्हूण आमचें मागणें. बॅप्टिस्ट आनी आयरीन मास्कुरेनस आत्तूर कारकाळातावन, अलेक्स आनी जानेट डायस गोंयांतावन, डॉमिनिक आनी लाविना मतायस बोरिविली मुंबयतावन, पीटर आनी एनी डिसोजा कुवेतावन काजराचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां, तुमचें कुटुंबा जिवीत नंदन जावन दी म्हूण आमचें मागणें. देवादीन विलियम फर्नांडीस काटी पडला हाका सर्वेस्पर देव आपणाच्या गोपान घेवन दी सासणीक विशय फोवो करनी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां समेस्तांक एक आपुरबायेचो दीस मागता. पहिले परत मेळया. मोग आसूं.